नमस्कार। आता झेडपी इलेक्शनाचे सगळीकडे वारे पसरलेले आसा आणि वेगळे वेगळे पार्ट्यांनी आपले कॅन्डिडेट सिलेक्ट केल्ले आसा, तशेंच कितलेशेच इंडिपेंडंट आसतले। सो आयज आमी कुडचडे मतदारसंघान जिल्हा पंचायत सदस्य जो आदलो 5 वर्सांचो सिद्धार्थ गांवस देसाय हेका परत एकदा बीजेपीची तिकेट मेळ्ळी आसा आणि लोकांचो कसो प्रतिसाद आसा। आयज तेंचे कॅम्पेनिंग जे आसा हे शेळवणा वाठारांत चालू आसा। आमी लोकांचो व्ह्यू जाणून घेतले, तशेंच जेका तिकेट मेळ्ळी आसा सिद्धार्थ गांवस देसाय हेजे आमी व्ह्यू घेतले। तशें आमी पळयतले की फाटी जेन्ना 5 वर्सां जो विकास कामां सिद्धार्थ गांवस देसायान केल्लीं आसा, टिकाऊ कामां केल्लीं आसा, लोकांक गरजेक पडपाची कामां तेणें केल्लीं आसा, म्हणून लोक तेजे वांगडा रावतले काय कितें, ह्या 5 वर्सां तेका परत एकदा निवडून हाडटले काय कितें, हें आमी लोकां कडल्यान आतां जाणून घेवपा खातीर वयता। तेजे वांगडा कितले लोक आसा हें आमी दाखोवपाचे प्रयत्न करतले। लोक आसा म्हणजे आतां कॅम्पेनिंगाक कितले लोक तेजे वांगडा भोंवता तें आमी दाखोवपाचो प्रयत्न करतले। सो पळोवया आतां आमी या शेळवणा आनी जाणून घेवया शेळवणा लोक कितें म्हणटात आनी सिद्धार्थ गांवस देसायाची कॅम्पेनिंग कशी जाता हें आमी तुमकां आतां थोड्याच वेळान दाखयतले। सो या आतां शेळवणा। आतां आमी शेळवण बागा भितर सिद्धार्थ गांवस देसाय हेजे कॅम्पेनिंगाक पळयता। इतलो लोक येवपा फाटलें कारण कितें आसपाक शकता? कारण म्हणल्यार सिद्धार्थालें व्यक्तिमत्व, तेणें जी 5 वर्सां भितर कामां केल्या तें एक, आनी दुसरें म्हणल्यार तो सामको डावन टू अर्थ पोलायट मनीस। हांव नाच म्हणल्यार 20-25 वर्सां सिद्धार्था वळखता। सो तेगेलें एक पर्सनल लोकां फुड्यान जे टच आसा न्ही, तेका लागून हे लोक सगळे ओडून आयल्या। आनी हेजे पयलीं हांवें तेजे बरोबर काम केलें तेन्नाय अशेंच, म्हणजे सिद्धार्थ म्हणून लोक ओडून येता। आनी आतां कितें जालां, आमगेली भारतीय जनता पार्टी टिकेट मेळोन तितून आनी तेका एक्स्ट्रा हें जालें, सो तेका लागून क्रावड तुका मातसो चड दिसता ह्या फावटी। मनोज भाई, आतां आमी पळयता शेळवणा भागा भितर खुबशे लोक जमलेले आसा ह्या कॅम्पेनिंगाक सिद्धार्थ गांवस देसायाच्या। कशें पळयता तुमी? आयज आमी जिल्हा पंचायतीचो आमचो शेल्डे कॉन्स्टिट्युन्सीचो आयज आमी प्रचार हो कालच्यान आमी बूथ नंबर 1 चालू केल्लो आसा। आनी सिद्धार्थ गांवस देसाय हो आमचो कॅन्डिडेट भारतीय जनता पार्टीचो आसा। तसोच आमचो आमदार आयज काल प्रचाराक आशिल्लो। आयज बूथ नंबर 2 शेळवण आनी धोडयाळ ह्या वाठारांत पावल्ले आसा। लोकांचो असो उत्तम असो प्रतिसाद आहा, लोक वेलकमींग करतात सिद्धार्थ बाबाक। तशें आमदार बाब सदांच लोकांच्या मदीं आसतात, पूण सदांच लास्ट आमचो झडपी बाब सिद्धार्थ बाब 2020 निवडून येयलो। तेजी कामाचो भरघोस असो नियाळ सगळ्या लोकांनी घेतला आसा आनी उत्तम असो प्रतिसाद आमकां प्रत्येक घरोघरी मेळ्ळा आसा। एक अशें दिसता की सगळे भरभरून लोक सगळे तेजी वाटावट येता। आयज म्हाका दिसता सारकें आयज सकाळीं आमी स्टार्ट करतना 100 आशिल्ले, पूण आयज आतां 150-200 अशी संख्या पावल्ली आसा। आनी प्रतिसाद हो आमी 2 नंबर बूथ आतां कंप्लीट करतलो आनी तशें सांजे आमी 3 सुमार बूथ नंबर 3 गांववाडा तो घेतलो। मनोज भाई, अनेक प्रश्न आसा की जशें काम सिद्धार्थ बाबान केल्लें आसा फाटी, आनी लोक सुद्दां आतां उलयता, बाजारांत उलयता, चाये बसलेले उलयता की सिद्धार्थाक अशें कॅम्पेनिंगाक डोर टू डोर भोंवपाची सुद्दां गरज ना, पूण तरी आसतना भोंवता तुमी। पूण कशें पळयता ह्या विशया कडेन? ना, कशें आसता, एक तुगेल्या इलेक्शनाची संदीन तूं एक लोकांच्या दारांक पळयता। सिद्धार्थ बाब हे फाटल्या 5 वर्सां प्रत्येकाच्या पंचायतीच्या वाठारांत प्रत्येक क्षणाक सगळ्या मदीं आसता, पूण एक आपल्याचो 5 वर्साचो नियाळ एक पत्रक ताणें केल्लें आसा, एक मॅनिफेस्टो। तितूंतल्यान ताणें आपल्या 5 वर्साचें काम कितें केलां तें लोकां मुखार दाखोवपाचो आनी लोकांच्या घरांत वचून लोकांक फटोवपाचें काम केल्लें आसा। सदांच आपल्या लोकां मदीं आसतात, पूण एक इलेक्शनाचो क्षण अशें आसता, तूं प्रत्येकाक एक हातभार लावन एक तुज्या लोकांच्या घराक पांय लावन आनी लोकांक जाणटेल्यांचो आशिर्वाद घेवन आयज ते अनुशंगान आमी आयज घरोघरी प्रचार करता। मॅडम, तुमी आमकां सिद्धार्थाच्या कॅम्पेनिंगाक हांगा शेळवणा हांगसर दिसून येयल्या, इतलो लोक आसपा फाटलें कारण कितें सिद्धार्था वांगडा? सिद्धार्थाक सगळ्या लोकांचो ह्या गांवचो खूब अभिमान आसा आनी तो आमचेर खूब मोग करता, तशें आमी तेचेर मोग करता। तेका इतलो मोग आसा ह्या लोकांचो, तो गरीब श्रीमंतीपणा केन्नाच पळयना, केन्नाच तिणें पळयला ना। आनी ह्या गांवांत तेणी अशी उदरगत केली की तेची उदरगत आनी कोणूच करूं शकना। तेणी आमकां जाय तशी आमच्या हांगा कामां केल्लीं आसा, म्हणून हो लोक आमी स्वखुशीन तेच्या बरोबर आनंदात भोंवतात।
भाई तुम्ही एक कुर्चडे नगरपालिकेचे चेअरपर्सन जावन आसा आणि आता तुम्ही आमकां ZP म्हणजे सिद्धार्थ गांवस देसायाच्या कॅम्पेनिंगात तुम्ही दिसून येयल्ले आसा. कशें पळयता तुम्ही? सिद्धार्थ तो नांवा प्रमाणे खऱ्यांनी सिद्धार्थ आणि परत एकदा फावट सिद्धार्थ येवचो हें सगळ्यांचें पळयलें जाल्यार सगळ्यांचें मती आहा. आनी आयज कॅम्पेनिंगाक पळयलें जाल्यार कालचे परस आयज चड गर्दी आहा आनी चड प्रसिद्धाद मेळ्ळे कडेन आसा. लोकांक तेजें कामां केलें ती लोकांनी खूब पळयले कडेन आसात आनी तो एक असो मन मेळ्ळा भुरगो तेजें तोखणाय करतले कमी तेगे तोखणाय करतले म्हाजे कडल्यान शब्द पावपाना कित्याक म्हाज्यानी बरो म्हणटा हांव कितलोसो बरो आनी म्हाका तेगे स्वभाव इतलो आवडटा की हांवूच सो दिसता म्हाका इतलें म्हाका आवडटा. भाई आता जितली कामां सिद्धार्थ बाबान केल्ली आसा फाटीं तो लोकां मदीं मिक्स जाता म्हणजे एक तो सादो मनीस कसो वावरता लोकां मदीं आनी तुमकां दिसना की ही 5 वर्सां परत एकदा तेका दिवचे कशें लोकांनी? तेकाच आनी कोणा येवपाना इतलें बरो तो आनी हें काम पळयलें जाल्यार म्हाका जाल्यार तेगे कामाची खूब स्फूर्ती येता पळय आनी वालोर त्या भुरग्याक आनी असोच कोणाक असो लिडर कोणाक मेळचो हांव ताका शुभेच्छा दिता ZP इलेक्शनाक तेजें काम जातलें आनी तो तेच्यांनी बरो थँक्यू. सिद्धार्थ बाबा आमी जेन्ना आतां शेळवण भागा भितर पळयता कॅम्पेनींग जें आसा हें जोरान चलता आनी सुमारे 200 लोक आसा. हे लोक कित्या खातीर आसा आनी सिद्धार्थान कितें काम केलें म्हणून आसा हे? सिद्धार्थान 5 वर्सां केलं पळय तें सगळें तेणी मॅन्युफॅक्चर काडून तेणी लोकां खातीर सगळ्या डोर टू डोर तो दितलो आनी तेणी 5 वर्सां काम केलां आनी कोणाक कशें केन्ना दुखयलें ना कांय ना आनी सिद्धार्था खातीर लोक येता आनी पार्टी खातीर लोक येता. आतां आमी पळयता सिद्धार्थ बाब जो आसा एकदम सादो मनीस आसा आनी घरघरांनी वचपी मनीस लोकांचे विशय जाणून घेवपी मनीस. तुमकां दिसना आनीक 5 वर्सां सिद्धार्थाक दिवची कशी? आनी 5 वर्सां दिवची आनी तेजे मुखार आनी तेका मातसो मुखार व्हरपा 5 वर्सां जाल्यार आनी मुखार 5 वर्सां दुसरो टर्म दिवचो. मॅडम तुमचें नांव कितें? रविना विशाल नाईक. हय आनी आयज आमी शेळवणा पळयता की खुबसो लोक सिद्धार्थ बाबाच्या कॅम्पेनिंगा येयल्लो आसा आनी कित्या खातीर इतलो लोक जमला? लोक जमल्या इतलेच खातीर की सिद्धार्थ हो आमचो सामको बरो कॅन्डिडेट आसा आनी हे फाटले 5 वर्सांक ताणें खूब बरें काम केल्लें आसा आनी हेजे फुडें तो बरें करतलो ही आशा आमचे कडेन आसा. कालच्यान आमी आमचे शेळडे वाठाराचो ZP जो आदलो ZP आशिल्लो आनी आतां भारतीय जनता पार्टीन ताका परतून तिकेट दिल्या सो कालच्यान प्रचार चालू केल्लो आनी हें करता तेन्ना एकूच आशिल्लो की सिद्धार्थ बाबान खुबशीं बरीं कामां केल्या एज ZP 5 वर्सां आनी फुडें तेजे फुडले टर्म 5 वर्सांचो आमी लोकां कडेन सांगता की दिवचो सो दॅट बाकीची बारीक बारीक डेव्हलपमेंटाची कामां जी तो करूंक फाटीं केली ती फुडें करतलो. सो आज भारतीय जनता पार्टीचो कॅन्डिडेट म्हणून सिद्धार्थ बाबान आमी सगळे कार्यकर्ते इन्क्लुडींग हांव तेजे खातीर लोकां कडेन मागता की वोट मारून ताका परतून भोवसंख्येन निवडून हाडपाक आनी तेजे खातीर आमी सगळे कार्यकर्ते ह्या बुथाचे जो बूथ नंबर 2 म्हणटा आमी ते वाड्या वयले सगळे भोंवता आनी लोकांक सांगून आमी कन्विन्स करून तांकां येता त्या इलेक्शनाक 100% विथ अ बीग मार्जीन हाडपाचो विचारान भितर आमचे कार्यकर्ते सगळे भोंवता आमचे बरे लोक भोंवता आनी जे आज आमची कॉर्नर मिटींग सांजची जाता तितूंत भितर जे सिद्धार्थ बाबान केलां ते लोकांक दाखयता. आज आमचे मदें आमचो चेअरपर्सन कुचरा काकडा नगरपालिकेचो प्रमोद बाब आसा, मंडल अध्यक्ष आमचो मनोज बाब आसा, आमचे पंच सदस्य स्वरंजली बाय आसा, बाकीची सगळी जी एक्टीव कार्यकर्ते आमच्या वांगडा भोंवता सो ताका ऑल द बेस्ट हांव म्हणूंक सोदतां. सिद्धार्थ बाब कितें सांगपाक सोदता? खऱ्यांनी बरें दिसता एक आयचो हे आमचे सगळे कार्यकर्ते बरोबर घेवन 2 दीस कालचे आनी आयचे आमी भोंवतात ते पळयल्यात. हांव पयलीं म्हणल्यार आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे आमच्या अध्यक्ष दामू नायक, आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर, आमचो आमदार निलेश बाब काब्राल, आमचे कुडचडे मंडळाचे अध्यक्ष मनोज बाब आनी आमचे सगळे तिनी पंचायतीचे पंचायत मंडळ लोकांक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेंच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान परत एकदा एक सामान्य कार्यकर्ते भारतीय जनता पक्षाचो हांव एकदां परत एकदां संदी दिली लोकां मदीं वचपाक. लोकांची कामां जी आसात सांगल्यात 5 वर्सां हांवें सांगली ती आमी सगळ्यांनी मेळोन एक बरोबर बरी करून केल्यात आनी ती आनी एक परत एकदां संदी दिली म्हण हांव खऱ्यांनी देव बरें करूं म्हणटा. आनी एक सांगपाक खऱ्यांनी उमेद जाता 5 वर्सां जेन्ना आमी पयलीं जिल्हा पंचायतीक हे केल्ले तेन्ना 5 वर्सां पयलीं आमी अशेंच डोर टू डोर सगळी कडेन भोंवल्ले आनी परतून एकदां आमदाराचे सुद्दां आनी मदीं मदीं आमी लोकां मदीं वचत आसतात. पूण आयज सुद्दां जिल्हा पंचायतीक परत वता आसतना आमी परत एकदां सगळ्याच्या घरांत दाराक वचून सगळ्यांक मेळपाचो आमी हें केला
आनी कित्याक लागून की एक लोकांचे मदीं समस्या जाणून घेवपाचे कितें उरल्या जाल्यार तांकां कनेक्ट जाता, जाणून घेवपाकूय मेळटा. ह्या निमित्तान आमी लोकांच्या मदीं परत एकदां पावता. ह्या तूं सगळ्याक आयज सेकंड डे आनीक मॅक्झिमम आमचे कार्यकर्ते जे आसा ते आयज सगळे आयिल्ले आसात ते पळोवन सगळ्यांनी बरें दिसता. आनी सगळ्या कडेन अपीलय करता की भरघोस मतांनी भारतीय जनता पक्षाचे हे सीट आमी निवडून हाडपाक तेंचे सगळ्यांचे सहकार्य जावचें. थँक्यू. भारतीय जनता पार्टी दिनेश काबरा तुम आगे बढ़ो, सिद्धार्थ देसाई तुम आगे बढ़ो. तुम्ही पळोवपाक शकता म्हाजे फाटल्यान जे सिद्धार्थ गांवस देसाय ZP BJPचो कॅन्डिडेट, हेजे डोर टू डोर कॅम्पेनींग जेन्ना चालू आसा तेन्ना पळयलेल्या लोकां मदीं एकच आनंद आसा की सिद्धार्थ गांवस देसायाक तिकेट मेळ्ळा. आनी जेन्ना 5 वर्सां गेल्ली 5 वर्सां सिद्धार्थान एक बरें काम केल्लें आसा, लोकां मदीं मिक्सअप जाल्लो आसा, लोकांचे इश्यू जाणून घेतलेले आसा. आनी जी कामां तेणें केल्या ही सगळी टिकाऊ कामां आनी जी लोकांक गरजेक जाय आसली ती कामां तेणें केल्लीं आसा. सो सुमारे आमी पळयता की सकाळच्यान जेन्ना हांगसर कॅम्पेनिंगाक तेंचे वांगडा जे लोक आसा हे सुमारे 200 लोक आसात. आनी लोकांचें एकच हें आसा की सिद्धार्थ गांवस देसायाक परत एकदां 5 वर्सां खातीर जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून निवडून हाडचो अशें लोकांचो विचार आसा. सो तुमी पळयता आवाज तुमचो आमचो आनंदेश सावंत देसाय कुडचडे.